तें कितलें बरें मोगान आसतना सूख भोगता पुरें गातकी मोग उगता मात्ता थंयसर वारें लोकांक फळां जाता घातल्यार बरें सारें कोसतात मोचेचो पोटकिरो मोग करून मुकुटितात लोचेचो मोग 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 दोळे कोसतात निजाचो बरो मोग नीज मोग आसलो रोमियो जुलियेटाचो चेडो चेडवाच्या तो मोगान पडटा कुडीची आसपागोवन चेडवाक तो सोडटा जीण चिंतून मुगार जावन ती रोडटा पोटकिऱ्या मोगाक सोदां तोशें घोडटा पोटकिरो मोग करून मुकुटितात लोचेचो मोग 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 दोळे कोसतात निजाचो बरो मोग नीज मोग आसलो रोमियो जुलियेटाचो मोग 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 दोळे कोसतात मोचेचो पोटकिरो मोग करून मुकुटितात लोचेचो मोग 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 दोळे कोसतात निजाचो बरो मोग नीज मोग आसलो रोमियो जुलियेटाचो डेनिका आयज आमी मोगान आसल्यार 3 वर्सां जालीं आनी आतां म्हाका दिसता ही आमच्या मोगाची खबर आमी आमच्या गोच्यांक घुमयल्यार बरी ओय रॉडनी हीच खबर तुका हांव कितले दीस जाले सांगूंक सोदताली पूण तुका कशें सांगचें हें म्हाका समजनासलें अशें हांव कित्याक म्हणटा जाणाय डेनिका इतलो तेंप जालो आमी मोगान भोंवतात हो गांवचो लोक कितें चिंतलो ह्या गांवच्या लोकांची कांय आमी तोंडां बंद करूंक जातात आमकां चेड्यांक कांय लुस्कोन जायना पूण एक पावट चेडवाचो रेस्पेत मान उबलोलो ताका परत कोण दीत तुज्या उलोवपान खूब सोत आसा रॉडनी ही खबर आमी आयजूच आमच्या घरच्यांक गमोवया तूं मोजेसू देवना कायदू तूं मोजो रूप लागो नाबू तुजे विणे मोगा मोजा सगलो संसार दिसता काडू तूं तर रासाय नाका म्हाका कांय तूंच म्हाका जाय फोटोय नाकाय रॉडनी म्हाका फोटोशी तूं डेनिका तूं तशें म्हणो नाकाय मोगान आमी भोंवची दोशी न्हय जावची सुखान तशेंच दुखान
एकामेकाक पावची एकामेकाक पावची दोशी न्हूय जावची चिंतलेली चिंतना देवान पुरी करची तूं मोजेसू देव ना काय तूं मोजो रूप लागो नाबू तुजे विणे मोगा मोजा सगलो संसार दिसता काडूंक डेनिका हे बागीन बसल्यार आमकां खूब वेळ जालो चलात आमी घरा या इरमाव हांव तुका कितें सांगूंक सोदतां हांव जाणा तूं म्हाका कितें सांगूंक सोदताय तें पूण तूं तुजें पयलें सांगच्या आदीं हांव तुका कितें सांगूंक सोदतां कितें इरमाव जेनिका तूं आतां वाडोवन काजाराचें जालें देखून हांव तुका जाता तितल्या बेगीन काजार करूंक सोदतां पूण इरमाव हांवें तुका एक बरो भुरगो पळयला हांवें ताका उतर दिवंक ना पूण हांवें ताका सांगलां हांव पयलो म्हज्या मोगाच्या भयणीक विचारून पळयतां ताका न्हवरो बा आसा जाल्यार आतां तुजें सांग इरमाव तूं रॉडनीच्या डॅडीक वळखताय रॉडनीच्या डॅडीक ताका आनी कोण वळखना तो एक व्हड बिझनसमॅन जाल्यार कितें जालें तितलेंच सांगूंक सोदतालीं तेणिका तूं इतल्या आबारार कित्याक जालाय हांव जाणा तूं म्हाका कितें तरी सांगूंक सोदताय आनी तें हांव तूं सांगच्या आदींच सोजमलो रॉडनीची खबर सांगूंक सोदताय न्हय तूं होय इरमाव केन्नाच ना हांव तुका आनी रॉडनीक ह्या संवसारांत केन्नाच कितें इरमाव केन्नाच दोशी करचो ना खरेंच इरमाव तूं कितलो बरो पुरो पुरो भाव तूं म्हजो चोडा मोगाचो वणतो ताय तूं दिवो उसवाडाचो बियाना काय तूं भाव आसतना तुजो आशेता पळोवंक बरो फुडार तुजो भाव भयण आमी दोगांय मोगान भोंवता ओदुरुश्टाक दोगांय एकामेकाक पावता एकामेकाच्या सुखाक आमी आशेन रावता भाव भयणीचो मोग भाव भयणीक हुस्कोवता भाव भयण आमी दोगांय मोगान भोंवता ओदुरुश्टाक दोगांय एकामेकाक पावता एकामेकाच्या सुखाक आमी आशेन रावता भाव भयणीचो मोग भाव भयणीक हुस्कोवता पूण डेनिका रॉडनीनी खबर आपल्या डॅडीक गमयल्या अजून पासून ना पूण अशें तूं कित्याक विचारता इरमाव कित्याक ताजो डॅडी एक व्हड बिझनसमॅन ते ह्या गांवचे गिरेस मनीस आनी जोरी तर ताका कळत आपलो चेडो एका गरीब चेडवाच्या मोगान आसा म्हूण ते सगळें सोड फाल्यां पळय रॉडनी कितें खबर हाडटा तो रॉडनी तूं जाणाय ह्या दिसांनी व्हडले व्हडले बिझनसमॅन येवपाचे आसा तुका कसलेंच काम सांगतलो म्हणल्यार तूं घरांत सारको आसनाय कितें जालां डॅडी त्यो बिझनसाच्यो खबरो सगल्यो कुशीन दवर तुका हांव कितें सांगूंक सोदतां कितें सांगूंक सोदताय डॅडी तूं मारयोच्या भयणीक वळखताय न्हय म्हाका दिसता तूं डॅनिकाची खबर कोत्ताय डॅडी हांव डॅनिकाचो खूब मोग कोत्तां आनी ताजे लागीं हांव काजार जावंक सोदतां रॉडनी तुवें कितें चिकलार फातर मारून चिकोल तुज्या आंगार घेवंक चितलाय खंय ती आनी खंय आमी तांच्यान आमचे मदें दोतोरी आनीक मळबा इतली अंतर आसा डॅडी खरो निजमो करनारांक गिरेस गरीब जाती खाती पळयनात म्हजी परवानगी नासतना जोरी तर तूं त्या गरीब चेडवा लागीं काजार चालूय जाल्यार म्हजे गिरेस्कायेचो तुका एक आणो पासून मेवचो ना ह्या गाळाची दारां तुका सासनाक बंद जातलीं तुजें गोर गिरेस्काय हांव सगळें सोडूंक तयार आसा पूण डॅनिकाक दिलेलें उतर हांव केन्नाच नेगार वेचना रॉडनी हें घर सोडून वेचच्या आदीं आनीक पावट चिंत डॅडी हांवें कितें केलां तें सगळें चिंतूनच केलां पूण आयज म्हाका दूख भोगता डॅडी कित्याक आयज तुजे लागीं हांवें पयलेच पावट कितें तरी मागलेलें तें पासून तुज्यान म्हाका दिवंक घडोवंक ना तुका मोगान पडोवन फकत तेंच चिडूं आसलें तूं ताचे लागीं काजार जावंक सोदताय जाल्यार तुका कितें दिसलें ह्या संवसारांतलीं सगळीं चेडवां काजार जावन मेकळीं जालीं म्हणून अरे
डॅनिका कशें कितें आसा जें दुसऱ्या चेडवाक ना डॅनिकाक बरें गूण आसा जें सगल्या चेडवां कडेन ना डॅनिका गरीब जायत पूण रीत मर्यादेन रावलां जी सगलींच चेडवां ना आनी इतलेंच न्हय डॅडी हांवें ताका काजाराचें उतर दिलां गांवची कामां कोत्तेले म्हणून मंत्री कितल्या जाणांक उतर दितात पूण दिलेलें उतर ते पाळटात अशें ना पोरजेक उतर दिवप आनी तांकां फटोवप हें उंच बसलेल्या मनशांच्या सैमानूत आसा पूण आमच्यो असली निजमोग करनारां उतर दितात आनी दुबाव विरेत तें उतर पाळटात ओके देन सी यू डॅनिकाच्या मोगा पासत ह्या तुज्या डॅडीक तूं सोडून वेताय पूण हांव पळयतलो तूं त्या गरीब चेडवा लागीं कसो काजार जाताय तो रॉडनी कितें जालां डॅडी कितें म्हणटा म्हजो डॅडी आमच्या मोगाचेर सारको विरुद्ध आसा आनी हाकाच लागून आयज हांव आमचें घर सोडून आयलां अशें तुवें करूंक फावो नासलें रॉडनी म्हाका लागून तुवें तुजें घर सोडून आयलाय तुका लागून गरज न्हय डॅनिका वा आख्खो संवसार पासून सोडूंक हांव तयार आसां होडिलाचें बेसांव नासतना काजार जाल्यार देवाचें बेसांव आसना खंय रॉडनी देखून कितें करतात तें तुमी चिंतूनच करा बरें तर तुमी उलयात हांव मातसो भायर सरता होय रॉडनी आमी कितें करता तें चिंतूनच करूंक जाय तुज्या डॅडीक आमी मोगान समजावया आनी ताची परवानगी घेवनूच आमी काजार जावया अशें केल्यार देव आमचेर बेसांव घालतलो रोचना तुझी सगळी आमी बोधवेक तुझे काय जायना सोर निजमोग केला बुटवोन आमकां एकामेकाचेर घालूंक विसर चुकल्यार दोनया बोगोस आमकां भुरग्यांक तुज्या वेगेन दवर सासनाक एक वोट जावपाक निर्मी आमकां दोगांयची काळजाय एक कर रोचना तुजी सगळी आमी बोधवेक तुजे काय जायना सोर निजमोग केला बुटवोन आमकां एकामेकाचेर घालूंक विसर चुकल्यार दोनया बोगोस आमकां भुरग्यांक तुज्या वेगेन दवर सासनाक एक वोट जावपाक निर्मी आमकां दोगांयची काळजाय एक कर डॅनिका आयज तुज्या मोगा पासत हांवें म्हजें घर पासून सोडलें जाल्यार डॅनिका तूं म्हज्या मोगा पासत कितें करूंक तयार आसाय रॉडनी तुज्या मोगाक हांव कसलीय परीक्षा दिवंक तयार आसा सांग रॉडनी हांवें तुज्या मोगा पासत कितें केलेलें जाय म्हज्या मोगाची परीक्षा तुवें तुज्या कोरण्यांनी दिवपाची गरज ना तुज्या उतरांनीच तुवें म्हाका कळीत केलें म्हाका तुजेर पुरो विस्वास आसा तुका कळलें आसतलें हांव कोण तो नोकय जाल्यार तुका हांव म्हजी ओळख करून दितां हांव रॉडनीचो डॅडी हांव जाणा तूं आनी रॉडनी दोगांय मोगान आसात म्हणून पूण म्हाका नाका तुमी गरिबांनी आमच्या घराब्यांत चोरीकल चोडलेली तुमचे भितर कितें घडलां एक सोपन म्हूण सजमून विसर आनी कांयच ताण म्हज्या चेड्याची वाट सोड इज दॅट क्लियर होय अंकल तुवें कितें सांगलें तें हांव सगळें सोजमोली दॅट्स लायक अ गुड गर्ल पूण हें सगळें सांगून हांव तुका निराशी करूंक सोदिना ही घे हें कितें ही जावन आसा ब्लँक चॅक हे चॅकीचेर तुजें मोगाचें मोल बरय आमच्या मोगाचें मोल म्हज्यान हें तुजे ब्लँक चॅकीचेर बरोवंक कळचें ना कित्याक मोगाचें मोल केन्नाच करूंक जायना तुजें आयले पयलीं आयकोंक हांव येवंक ना हें सगळें तुवें रॉडनीच्या मोगान पडचे आदीं चिंतूंक जाय आसलें तुमी खंय आनी आमी खंय तूं कितें रॉडनी तांय काजार जावन आमच्या गऱ्याब्याशी बाराबारी करूंक सोदताय जाणा जावं डॅनिका मनशान सदांच हातून पडून पांय सोडूंक जाय मनशान आपलें तांय कितलें आसोंक जाय तें पयलें चिंतूंक जाय ताचे प्रमाणे मनशान ह्या संवसारांत वागूंक जाय अंकल कित्याक म्हूण तूं आमच्या 3 वर्सांच्या मोगाचेर आळको लाडटाय कित्याक तूं आमच्या रस्त्याचेर विकाचे कांटे शिवरायताय कित्याक समजिराची आनी मोडवाची केन्नाच बॅट जावंक नेचो देखून पूण जोरी तर देवान आमचो दोगांयचो एकवट जावंक निर्मिला जाल्यार जोरी तर देवान आपले पोदवेन आमचो दोगांयचो बांदपास
एकवटाच्या दोरान बांदलेलो आसा जाल्यार आमचो मोग जैतिवंत जाल्या बगर रावचो ना. कित्याक देवान आपली पदवेचो दोनी मनशाक करूंक ना. आपली पदवी देवान मनशाच्या हातान सोडूंक ना. पूण हांव मिस्टर मेंडोन्स ह्या संवसारांत जीव आसोसोर त्या कुजनांतल्या बाणशिराक सरांतल्या मेजार केन्नाच स्वाद दिवचो ना. पूण म्हणणी आसा केन्नाय तरी कुजनांतल्या बाणशिऱ्याक सारांतले मेजार हाडून ताका मान दिवंक जाय म्हूण. पूण आतां म्हाका पळोवंक जाय रडणी म्हज्या फाटल्यान वेता हो तुज्या फाटल्यान वेता तो. एकाच उतरान म्हाका पळोवंक जाय म्हजे दुडू जिखतात काय तुजो मोग. मारियो डेनिका कितें जालां आनी हें कितें तुज्या दोळ्यांनी दुकां? मारियो आयज म्हाका वाटेर रॉडनीचो डॅडी मेवलोलो. कितें म्हणटालो? तो म्हणटा जरी तर हांव रॉडनीची वाट सोडिना जाल्यार कितें खंय? तूं रडो नाका डेनिका, हांव सोजमलों. हो तुजो भाव आसतना तुवें कांयच चिंतपाची गरज ना. हांव आतांच रॉडनीच्या डॅडी लागीं उलोवन येतां. यो मारियो यो. हांव जाणाच आसलो तूं येतलोय म्हणून. पळय मिस्टर मेंडोन्सा, हांव हांगा चड उलोवंक येवंक ना. जशें तुवें म्हज्या भयणीक सांगलाय जरी तर ते रॉडनीची वाट सोडिना जाल्यार म्हाका म्हजी फुडलीं पावलां मातशी पडटलीं म्हणून. तुका कितें दिसलें म्हजी भयण फोर्सान तुज्या चेड्याच्या मोगान पडल्या? आल्बर्ट तुजी भयण जावनूच म्हज्या चेड्याच्या मोगान पडलां. ग्रेस्कायक लागून त्या म्हज्या चेड्याक बोल्लां. देवान तुका तोंड दिलां म्हूण उतराचो वायट उपेग करून आमच्या असल्या गोरिबाचो मान खाला उडयनाका. अरे तुमचे असले गरीब मनीस आसतात एके भाशेन. पयले तुमी मनशाचो सुमार काडटात आनी उपरांत तांचो फायदो घेतात. जरी तर तूं रेस्पेदाचो आनी बरे देखीचो मनीस जाल्यार तुजे भयणीक आयजूच सांग म्हज्या चेड्याची वाट सोड म्हणून. मिस्टर मेंडोन्सा, कित्याक दोग मोग करणाऱ्या मदें पडून तांच्या वाटेर काटे शिवरायतात? करूनी तांकां तांचो फुडार. कितें करूंक जाय आनी कितें नाका तें तुवें म्हाका शिकोवपाची गरज ना. आतां घरा वच आनी हांवें सांगलां तेंच कर. तुवें सांगलां तें हांव सगळें कोत्तलो आसलो, पूण जरी तर तुजो पूत राजी आसलो जाल्यार तुजे भयणीच्या मोगान पडोन तो इतलो पिसो जाला हांवूच नको. पूण जेन्ना रडणी कळतें आपणें केलां तें सारकें न्हय म्हणून तेन्ना तो आपल्याच पांयांनी पोत्तून घरा येतलो. आनी तेन्नाच तुका गमतें गरीब आनी ग्रेस्तांचें. सोजमलो. रॉडनी, हांव तुज्या डॅडीक मेळोन आयलां. तो तुका आनी डॅनिकाक कसोच एक जावंक दिवचो ना. देखून म्हाका चड बरें दिसता तुवें डॅनिकाचो मोग विसरोन तुजो डॅडी पळय. मारियो तुकाय नाका आमी दोगांय काजार जालेलीं. आमचो दोगांयचो एकवट जालोलो. आनी दुसरो कसलो उपाय आसा रॉडनी? रॉडनी आयज तुजो डॅडी आमचो 3 वर्सांचो नीज मोग दोशी करूंक सोदता. ताका नाका आमचो एकवट जालोलो. देखून रॉडनी तुज्या डॅडीची कशी करूंक तुजो डॅडी पळय तुका खंय काजार कोत्ता थंयच तूं काजार जाव. जरी तो तारवाचें वेरें सारकें ना जाल्यार तें तारू आनी आपल्या तिकाणांक कशें पावतलें? डेनिका ह्या वेळार तुज्या आदाराची म्हाका चड गरज आनी तुवें म्हाका सोडूंक चिंताय. ना रॉडनी तशें म्हणून म्हजें काळीज दुखयनाकाय. ह्या आदी हांव तुज्या सांगाताक आसली. आयज पासून आसा आनी फुडाराकूय तुज्याच सांगाताक रावंक सोदता. पूण तुज्या डॅडीक लागून गोरवां शेत खातेलीं म्हणून शेतकारांनी शेत रोवपाचें सोडूंक ना. दोरयाची बिरान धरून खारवी दोरयान वचोन आसतना रावंक ना. तेच परी नीज मोग करणाऱ्यांच्या मोगाचेर विरुद्ध रावलेल्या मनशांची ह्या संवसारान केन्ना जीत जावंक ना आनी ह्या फुडें केन्ना जावची ना. म्हज्या डॅडीक पळय कितें सांगूंक जाय तें हांव सांगतलों. मारियो म्हाका कितें करचें म्हूण म्हाका कांयच सजमना. धीर घे म्हजे भयणी, धीर घे. जरी तर देवान तुमचो एकवट जावपाक निर्मिला जाल्यार केन्नाच चुकचें ना. मारियो म्हज्या बावा म्हाका लागून तूं कितले त्रास घेताय. तुज्या फुडाराची चिंती नासतना तूं. डेनिका हें तूं कसली पिशापणां उलयताय? हांव म्हज्या भयणीच्या फुडाराचें चिंतिना जाल्यार आनी कोणाचें चिंतलो? तूं कांयच भियेना कांय. एवरीथींग वील बी ऑल रायट.
मनीषा तूं म्हज्या वेगीक आसतना म्हाका आनी कांयच नाका कशें दिसता. पूण सेल्वीन आंकवार आसतनाच हें पाप करून आमी कांयच वायट करिनात न्हय. म्हाका भिरांत दिसता तूं म्हाका केन्नाच सोडचो न्हय न्हय सेल्वीन. म्हजे लागीं तूं खरेंच काजार जातलो न्हय. डोंट बी सिली मनीषा, टेक इट इजी. सेल्वीन म्हाका उतर दिवून फटोवशी स्मोक केला कालीच म्हजे दुखोवशी Mनीषा तूं बेश्टेच म्हाका दुबावशी सगळीं चिंतना चिंतलेलीं वाऱ्यार घालशी. मोग आमी केला दोगांयनी फुडलीं पावलां मारया काजार जावची बेगीन सुखी जिवीत आमचें सारया. दोन आसलेलीं काळजां एकठांय रावून एकवट करया. उचांबळ जावचो ना आमच्या फुडाराचो दर्या. हो सेल्वीन आसतना तुवें कांय चिंतपाची गरज ना. आमी रोखडीच काजार जातलीं. तूं जाणाय सेल्वीन म्हाका माय पाय भाव भयणी कोणूच ना. हांव ते हॉस्टेलान रावता म्हणटोच. तें हांव सगळें जाणा. चल मनीषा आतां चड वेळ जालो, आमी या. ओके देन सेल्वीन बाय. बाय. गेले. पिशे तू मनीषा चुरचुरे पळय गल बाबडे खरेंच सजमता. हांव ताचो मोग कुत्ता आनी ताच्या लागीं काजर जातलो म्हूण. हागो मनीषा तुज्या लागीं काजर जावंक हांव कितें तुजो एकल्याचोच मोग कुत्ता? ना. असो हांव कितल्याच चेडवांच्या सांगाताक भोंवता, कितल्याच चेडवांक हांव काजराचें उतर दिता. तर हांव कितें उतर दिलां तितल्याच चेडवाच्या लागीं काजर जातलो? नो वे. म्हज्या जिवितांत एक चेडूं जावन आसता सिगरेटचे पोरी जे हांवें म्हाका जाय तेन्ना ओडूंक येता आनी नाका तेन्ना पांयाच्या पोंदाक घालून मोस्तूक जाता. हो आय कॅन थ्रो इट आवट. डॅडी रडणी तूं म्हज्या पुता हांव जाणाच आसलो तूं डॅनिकाचो मोग विसरून म्हज्या उतराक पाळ दितलोय म्हणून. आतां तुका कळलें न्हय ती गरीब मनशां आमचे असल्या ग्रेस्त मनशांक सोर जायनात म्हणून. ना डॅडी ना. तूं चिंताय ती चिंतना तुज्या मनांतली भायर घाल आनी आयज पळय हांव तुका कितें सांगता तें बरे भाशेन आयक. तूं सांगता तें आयकोंक तुवें म्हाका जल्म दिवंक ना. बगर हांवें तुका जल्मांत हाडला. भुरग्यांक जल्मांत हाडलें म्हणून सगळें कोबार जायना डॅडी. अरे तूं आजून सारको जळूंक शिकोंक नाय. फाल्यां तूं तुजे बायलेक कसो पोसतलोय. मोग सगळें शिकयता डॅडी. दूख आनी कोश्ट कितें तें हांव सगळें अनुभवूंक सोदतां. आयज तान तूं समज डॅडी एका तेंपार तुका पूत नासलोच म्हणून आयज तान तुज्या आनी म्हज्या भितर कसली सोयरीगत ना. म्हणटोच म्हज्या आनी डॅनिका मोदें पडोंक तुका कसलोच अधिकार ना. अरे ते गरीब चेडवाच्या मोगाक लागून तूं आमच्या पाय पुताची सोयरीगत मोडटाय. मोगा पासत हांव कोणाकूय सोडूंक तयार आसां डॅडी. हांव मोगा पासत कसल्याय कोश्टांक फुडें करूंक तयार आसां. जरी तर तूं म्हज्या आनी डॅनिका मोदें पडलय जाल्यार तूं म्हजो डॅडी पासून म्हणून हांव विसरतलो. एन आय रियली मीन इट डॅडी. इतले सगळो दुडू आसूनय तूं कोतायन जिवीत जियेताय. लाखांनी दुडू आसन कसलो फायदो? तुज्यान तुज्या एकल्याच पुताक मागता तें सूख दिवंक घडना. तुवें मागलेली वस्त तुका हांव झेरोल दिवपाचो. जरी तो ती वस्त म्हज्या मना प्रमाणे जालेली जाल्यार तुवें मागलें म्हूण कितें मागलें? सांजेक पातीशेर जालेल्या किंमत नासलेल्या चेडवाचो मोग. पूण तोच किंमत नासलेलो मोग तुज्यान म्हाका दिवंक घडोंक ना. जरी तर तूं त्या गरीब चेडवा लागीं काजार जालो जाल्यार हो गांवचो सगळो लोक म्हज्या तोंडार मारतलो आनीक म्हणटलो एक ग्रेस्त लागपती पायन आपल्या पुताक एका गरीब चेडवा लागीं काजार करून आपल्या गराब्याचेर चिक्कोल मारलो म्हणून. हो गांवचो लोक अशें केन्नाच म्हणचो ना. वेल्यान म्हणटलो आपले गिरेस्तकायेची पर्वा करिनासतना एका गरीब चेडवाक आपली सांगातीन करून आमी गरीब गिरेस्त सगळे एक म्हूण दाखयले देखून हो समाज म्हाका शाबासकी दितलो. रडणी तुका दिसता हो तुजो डॅडी तुज्या फुडारा वयर वायट चिंतलो म्हणून? तूं फकत डॅनिकाक सोड. हांव तुका ग्रेस्त चेडवा लागीं काजार कोत्ता. तूं म्हाका त्या चेडवा लागीं काजार करिनाय पूण ताजे थंय आसलेल्या गिरेस्तकाये म्हाका तूं काजार करूंक सोदताय. तुका जाय फकत दुडवा शिवाय तुका आनी कांयच पडोन वचोंक ना. ओय ओय म्हाका पडला फकत दुडवाचें.
दुडू जावन आसा त्या संवसारांत चड गरजेचें ह्या संवसारांतलें सगळें सूख त्या दुडवांचेर चित्र आयलेलें आसा दुडू आसल्यार तूं देव ना तो तूं फातर म्हूण सहज म्हूण तुजे वेल्यान लोक चलून वेतले हें तुजें दुडवांचें भाशण आयकोन म्हाका किंग विदासाचे काणयेचो उगडास आयलो एका साधवान किंग विदासाक एक असली पदवी दिलेली तो खंयचेच वस्तूक हात लायतालो ती वस्त भांगाराची जाताली पूण जेन्ना ताणें आपली एकलेच धुवेक हात लायलो तेन्ना ताची धूव पासून एक भांगाराचो पुतलो जावन उरलो जेवण जेवंक तो आशेतालो पूण तें जेवण पासून भांगाराचें जातालें इतलें सगोड आसोनूय ताका जेवण पासून जेवंक हुकूम नासलो पूण हें सगळें तूं म्हाका कित्याक सांगताय हें हांव तुका सांगता कित्याक तूं सजमता ह्या संवसारान दुडूच सगलें म्हणून पूण म्हाका जाल्यार दिसता दुडवां परस ह्या संवसारान मोग व्हड म्हणून पूण हें सगलें तुका सांगल्यार बेउपयोगाचें जातलें कित्याक तुका मोग म्हणटा त्या उतराचो अर्थ खबर ना देखून मनीषा तू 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 आनी हांगा सेल्वीन हांव तुज्या भुरग्याची आवय जावपाची आसा हें तूं कितें उलयताय म्हज्या भुरग्याची आवय आगो तुज्या कुसव्याक आसा ते भुरगे म्हजेच म्हणून तुज्या कसले पुरावे आसात यू गॉट एनी प्रूफ कसली ती वायट गोडी आमचेर येवन हें पातो कादरलें आनी आयज तूं म्हणटाय हें भुरगें आपलें न्हय म्हणून ही चूक तुजी न्हय कित्याक तुका खबर ना नीज मोग कितें तें पूण जेन्ना तुका म्हजे शिरा बुजतले तेन्ना तूं खरें मोगाची ओळख करून पावतलोय वेता सेल्वीन वेता तुका बरें मागून हांव वेता केन्ना चावेची दूग नाचलेले नशिबा दोशे आसलेले करो मग तुजो केलोलो सगळे सुख तुका दिलेले फुडले कांयचे दिन आसतना कुडीचे दादोस पड दिले केलेले पाप नेगार गेलोय आयज म्हाका माय पड दिले मनीषा म्हज्या जिविताक हांवें केन्नाच कोणाचो मोग केला जाल्यार तो फकत तुजो आनी हांव तुका ह्या पयत खुर्साचेर हात धरून चुराम येतान सांगता हांव तुज्याच लागीं काजर जातलो मनीषा तुज्याच लागीं काजर जातलो मोगान पडच्या आदी तूं फुडले चेडवाची तुंग नाय आंकवारपणार पाप केले चितून आतां जायना काय सोमास तुका आसतलो आंकवारपणार जालाय माय अंदृश्टी फुडार तुजो जिवीतेक तुकाची बाय सेल्वीन तुका केन्नाच बरें जावचें ना तुका केन्नाच बरें जावचें ना आयज म्हज्या जिवाक बरें दिसना रडणी हें घर सोडून गेल्यार कितलेच दीस जाले म्हाका ताजे शिवाय कोणूच ना जुजे म्हजेर एक उपकार कर मातशें रडणीक हांवें आपयला म्हणून सांग बरें अंकल जगमोची पळून तुकाय कळून जिवितांत या हांव निर्शेतां उगडास करून हातांत धरून फोटू तुजो हांव पोशेतां आशेतां तुका तूं बोगोस म्हाका येतलोय म्हूण हांव आशेतां दीस मोगो तुमचो मजबूत जावचो हांव मोचे हांव डेतां बोगोस तूं पुता
ह्या देडीचीच मोगाचे तुमच्या हांव घालून चिंतालो फूल दुर्वांकूच लागून हाडलो हांवें काळू सूख तुजें आशेता मोच्या मोगाचो फूल पोगोस तूं पुता ह्या देडीचीच दीस मोगा तुमच्या हांव घालून चिंतालो फूल दुर्वांकूच लागून हाडलो हांवें काळू सूख तुजें आशेता मोच्या मोगाचो फूल सूख तुजें आशेता मोच्या मोगाचो फूल. रोणी तुज्या हुस्क्यांनी तुजो डॅडी हातूनार पडलेलो आसा देखून तुका आपय म्हणून ताणें म्हाका धाडला आनी कितलेंच न्हय रोणी तो तुजो आनी डॅनिकाचो एकवट पासून करूंक राची जाला. पूण म्हाका आनी त्या घरान पांवा पासून दवरूंक नाका. ताच्या मुखामळ पळोवंक पासून म्हाका कांटाळो येता. रोणी तुजो डॅडी हातूनार पडलेलो आसा आनी तूं तो हातूनार पडला जाल्यार म्हाका कितें कर म्हणटाय. हें तूं कितें उलयता रोणी तुजो डॅडी हातूनार पडलेलो आसा आनी तूं आपणाक कित्याक पडला काय म्हणटाय. डॅडी अरे तूं कसल्या आनी खंयच्या डॅडीची खबर कोत्ताय. जरी तो म्हजो खरो डॅडी जालोलो जाल्यार हांवें मागलेली वस्त म्हाका केन्नाच नाकारचो नासलो. म्हज्या सुखाचेर केन्नाच आड येवचो नासलो. रोणी ह्या वेळार तुज्या डॅडीक तुजी चड गरज आसा. जरी तो तुज्या डॅडीन तुका रागान कितें म्हटलें जाल्यार तूं तें सगलें विसर. विसरतलो आसलो. जरी तो ताणें म्हाका कितेंय म्हटलेलें जाल्यार पूण ताणें डॅनिकाचे गरीबकायेचेर उलोवन ताचे गरीबकायेची ताणें फकाणां केल्यांत. ताच्या काळजान गरिबां पासत थोडी पासून दया. हांवें तुका कितें सांगपाचें आसा तें सगलें सांगलें पूण हांव सोजमता तूं फाल्यां तुजे डॅडीचे खोबरेक शेरूल येतलो म्हणून. बरें तर हांव वेतां. डॅडी रोडणी हांव जाणाच आसलो तूं येतलोच म्हणून पूण रोडणी डॅडीचेर तूं इतलो रागार जालोय. तशें न्हय डॅडी. ना तर तूं डॅडीची खबर घेवंक कित्याक येनासलो. आय एम सॉरी डॅडी. रोडणी तुमच्या इनोसेंट नीज मोगार आड आयलो म्हणून देवानी म्हाका कास्त फाव केल्या. खरेंच रोडणी तुमचे असल्या खरे नीज मोग करनारा फुड्यान आमचे असल्या व्हड व्हड मनशांचे पासून कांयच चलना. तूं डॅनिका लागीं काजार जाव म्हजी कसली साड करना. म्हजें बेसा तुमचेर सदांच आसतलें. फाटीं कितें घडलें तें सगलें घडोवन गेलें डॅडी. तें चिंतून तूं आतां निराशी जायना काय. पूण रोडणी तुजे सांगाताक डॅनिका येवंक ना. तें तुका भिवन भायरूच रावलां. डॅनिका भितर यो. कसो आसा अंकल. डॅनिका म्हजी तुवें कसल्या उतरांनी हांवें तुजे लागीं माफी मागची तीच म्हाका कळना. हें तूं कितें उलयताय अंकल. म्हाका तुजी दुवूय म्हणटाय आनी म्हजे लागीं माफी मागोंक चिंताय. तूं जावन आसाय म्हज्या पांयचे सुवातेर पांय आनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यां फुड्यान केन्नाच चुकोना. कितलें ल्हान आनी मोवाल तुजें उलोवप. तुज्या जाणवाचें उलोवप म्हज्या नेणा गिन्याराचेर उजवाड हाडटा. ओय मनीसपणाचें सैम आसा म्हणून हांव मनीस ना तर त्या गिन्यान नासल्या जनावराक पासून हांव सर जायना. हांवें म्हज्या दुडवांनी तुमच्या मोगाचें मोल करून चिंतलें. इतलेंच न्हय गरीब ग्रेस्तां मदें ओतर करून हांवें म्हाकाच म्हजे नदरे मुखावेलो खाला घातलो. तुमी म्हजीं भुरगीं म्हाका बक्षितली म्हणून हांव सोजमतां. डॅडी परत परत त्योच खबरो करून तूं तुज्या भुरग्यां फुड्यान ल्हान जायना काय. सेल्वी मनशाक तुवें लजेचो मुकुट दिलाय. ताचो फटकिरो मोग करून तुवें ताका आवयपणाचो भेस दिलाय. समाजा मुखार तुवें ताका लजेक घातलाय आनी तूं हांगा शांतिकायेन स्वास घेताय. ना सेल्वीन ना. होच तुका एक बरो सुवेग आसा मनशा लागीं काजार जावन तुज्या वायट कर्तुबाचें प्राचीत करूं. होय होय ह्या मनशाच्या लागीं काजर जावन म्हज्या फाटल्या जिविताची प्राचीत करतलो. होय ह्या फाटल्या जिविताची प्राचीत करतलो.
Manisha tu Bogos maka O tu socorun Gat kelo tuka Sasnak tuka mochen kutolon Turoronaka Cintalon pisung tu so sonsa Manisha tu so sawoada Toros tu shikurut moso fuda Sitnai monatinata Tu shetai kelon Ke mochitso Matia dilo Orolo chitso Shira plagona foto tolo Makadevaco मनीषा तुवें उलोयल्लीं उतरां आयज म्हज्या कानाचेर सादोत्तात तुज्या जाणवायची उतरां म्हाका म्हज्या मनीसपणाचो उगडास कोत्तात तूं म्हजो सदांच कोरो मोग कोत्ताले पूण हांव म्हज्या मनाक वीख घेवन तुज्या बोलापणाचो फायदो घेतालो पूण आयज हे म्हजें अंतस्कन मनीसपणाच्या पावलांनी चलोंक शेता ह्या खऱ्या नीज मोगाची वळख घेवंक सोदता खऱ्या मोगाची वळख घेवंक सोदता ना हे करचलेले समाजान म्हाका आनी कसलोच रेस्पेद आसचो ना देखून हे बांयत उडकी मारून हांव म्हजो जीव सोंपोवन म्हजी चिंतनां सगळीं पयस करतलीं ओय हांव अशेंच करतलीं मनीषा मनीषा हें तूं कितें कोत्ताय सोड म्हाका रॉडनी सोड म्हाका म्हाका आनी हे संवसारांत रावूंक नाका म्हाका मरून दी आप खुशी करपाची चिंतना मनान ते मनीस हाडटात ज्या मनशांक जिविताचो अर्थ खबर ना पूण तूं तुजो जीव कित्याक दिवंक सोदताय तें पयलें म्हाका कळोंक जाय रॉडनी सांग मनीषा सांग तुजें दूख तूं म्हाका सांग म्हजो सगलो आदार तुका आसा रॉडनी हांव आवयपणाचे बेजार आसा कितें पूण तो भुरगो कोण सॅल्वीन कितें सेल्वीन ओय हांव समजतालीं सॅल्वीन म्हजो नीज मोग करता म्हणून पूण हांवें केन्नाच चिंतूंक ना सॅल्वीन आपल्या मनान वीख घेवन भोंवतालो म्हणून चल मनीषा तूं म्हजे बरोबर यो रॉडनी सेल्वीन तूं हांगा येवन बरो जालोय हांव तुजेशीनूच येवंक सोदतालो मनीषान म्हाका सगलें सांगलां सेल्वीन आमी कॉलेजींतलीं इश्टां म्हणटूच हांव तुका बरो वळखता पूण जें तुवें मनीषा सवें केलां तें देवाक पासून मानवचें ना सेल्वीन दुसऱ्याक दूख दिवन आपूण सूख भोगता ते मनीस ह्या संवसारान केन्ना जैती वच जाय नजो जरी तर म्हजी माय पाय म्हज्या सांगाताक जी येताली जाल्यार आयज हांव इनोसंट चेडवाच्या सांगाताक भोंवन काजाराचें उतर दिवन तांकां फोटोचो नासलो आयज कितलींच वर्सां जालीं म्हजी माय पाय गल्फांक आसल्यार तांणी म्हाका जाय तितले दुडू पाठयले मोग तांणी म्हाका आयज पासून दिवंक ना रॉडनी हांवें म्हजी चूक वळखला आनीक हांव आतां मनीशाच्या लागीं चुकीचें बोगसणें मागोन ताच्या लागीं 7वो साक्रामेंत जोडूंक तयार आसा तूं आनी हांगा कित्याक आयलाय गरीब चेडवांचो फायदो घेवन तुका अजुनूय पुरो जावंक ना तशें म्हणू नाका मनीषा तशें म्हणू नाका हांव कुडीची आस बागोवन तुज्या फुलत्या मर्यादेशी खेळलो हांवें तुका आंकवारपणार मायपण दिलें पूण मनीषा आयज हें म्हजें अंतस्कन म्हाका परवानगी दिना तुका समाजाच्या मुखार लोजयेक घालूंक खरेंच मनीषा नीज मोग कितें तो आयज म्हाका तुज्या वरवीं कळलो मनीषा तुज्या कुसव्याक आसा तें म्हजें रक्ताचें फळ म्हणून हांव मानून घेता आनी तुज्या लागीं हांव काजार जाता आय लव यू मनीषा आय लव यू शाबास सेल्वीन शाबास जो मनीस आपली चूक वळखून आपले चुकीचे प्राचित करूंक फुडें सरता तो मनीस एके पोरी देवाचो शीस जाता आयज तूं तुजी चूक वळखून मनीषा थंय काजार जावंक फुडें सरलय म्हणून आमी काळजांतान खुशाल जातात मनीषा हें तुज्या मुखामळ म्हाका कळयता की तुवें म्हाका अजुनूय माफ करूंक ना म्हणून सेल्वीन हांवें सदांच तुजो नीज मोग केलेलो जरूय तर तुवें चिंतलेलें तसलें चेडूं हांव जालेलें जाल्यार
शेंबो चेड्या सांगाता भोंवपाची संवय आसलेली जाल्यार आयज हांव हांगा दुखां घडोवपाची नासली, कारण शेंबो चेड्या सांगातात भोंवतात ती चेडवां केन्नाच दुखां घडोयनात, कारण चेड्या सांगातात भोंवन मौजा मारप जावंक नासा तांच्या जिविताची कुशालकाय, चाल आनी संवय. वय मनीषा, तुज्या पवित्र स्वभावाशी हांव म्हज्या मनाक सदांच मेळी चिंतना गळयतालो, पूण म्हजी चिंतना म्हज्याच चिंतनाक फटयतली म्हणून म्हाका केन्नाच दुबाव पासून पडोंक ना. देखून मनीषा, हांव तुज्या लागीं 7वो साक्रामेंत जोडून नीज मोगाचो अर्थ हांव म्हज्या काळजांत किल्लावंक सोदतां. खरेंच सेल्वीन? होय मनीषा. खरेंच आयज कितलीं जाणां आसात जी फकत मौजेक लागून मोग करतात. रोमियो जुलियट जावन आसली पयली नीज मोग करनारां जी मोगाक लागून मेली. सगळोच तांच्या मोगाचेर विरोध आसलो, तरी पूण तांणी एकामेकाचो सांगात सोडूंक ना. एकवटान रावन तांणी दोगांयनी दुखांक आनी कश्टांक फुडो केलो. लोकांन तांकां ह्या संवसारान एक जावंक दिवंक ना, आनी हाकाच लागून ताणीन आपलो जीव दिलो आनी आख्ख्या संवसाराक पुरावें केलें की खरेंच ताणीन एकामेकाचो केलोलो म्हणून नीज मोग. उतर म्हणोंक ते कितले बरे मोगान आसतना सूख भोगता पुरे. घातकी मोग उगता मात्ता थंयसर वारे. दुखाक फळां जाता घातल्यार बरें सारें. चेडो चेडवाच्या तो मोगान पडटा. कुडीची आसपागोवन चेडवाक तो सोडटा. जीण चिंतून मुगार जावन ती रोडटा. पटकिऱ्या मोगाक सोदां तोशें घोडटा.